मुखेल वोळ। आयज राती तुजो जीव परत मागचो आसा। नियाळाक आदार। ह्या आधुनिक संवसारांत मनीस आयज जानवायेन आनी गिन्यानान वाडत गेला। जायत्यो वस्तू मनीस आयज जल्माक हाडटा। देखीक मोबायल्स, मशीन्स, रोबोट्स, नव्यो नव्यो वस्तू भितर सरल्यात। देखीक नवी नेसणां, जेवणां खाणां, गाडयो आदी। हें सगळें मनशाचें जिवीत अदीक सुसेगाद आनी उचांबळ करता। आयज मनीस चिंतात आपूण देव म्हूण, कित्याक ताची जानवाय वाडत वेता। आयज हिलर्स, कावन्सलर्स, फॉर्च्यून टेलर्स सगळे चिंतात आपुणूच जिवीत आनी मरण पारकूंक जाता म्हूण। देवाक कुशीन दवरून मनीस आयज आपूण मोदेस्ती जाता। भायल्या गांवांत इगोर्जो बदलून कॅफे सेंटर्स, मॉल, एक्झिबिशन हॉल्स बांदून काडटात, कित्याक भावार्थी उणे जायत गेल्यात। असल्या संवसारांत आयज लोक जियेतना झुजांक, बॉम्ब्स, फ्लड्स, अर्थक्वेक्स, सुनामी हांकां पळोवन आनीक आयकून थोडीं भिवन जियेतात। पूण हांसपाची गजाल म्हणल्यार जाणें हो संवसार रचला आनी रचीत आसा ताका भिवन जिवंक कोण सोदिना। ताची येवजण वो कुशी आयज कोण पळोवंक वचना, कित्याक मनीस आयज चिंता आपूण धोनी म्हूण ह्या संवसाराचो। पूण जेन्ना मरण लागीं पावता पावता तेन्ना मनीस पाद्रीक आपोवंक धाडटा। आपल्याक निमाणो संस्कार दी म्हूण मागीर मनीस मागता आपल्याक सायबा बोगसोणें दे म्हूण। खंय गेलें इतलें सांबाळून दवरलोलें तें? म्हजो ताराव देवाचेर पातयेवन ताका भिवन दिसपटी म्हजो बाबाड जिवंक वावुरतलो।